सर नमस्कार, तुमचे खूप खूप स्वागत असा. हय तुमकां नमस्कार. या पॉडकास्टान आमकां स्पेशली तुमची जर्नी आयकपाक गावतली. तुम्ही एज अ असिस्टंट सुपरिटेंडंट ऑफ फिशरीज म्हणून रिटायर जाले. तशेंच तुमची स्पिरिच्युअलिटीन हातभार आसा. ही सगळी आमकां जर्नी या पॉडकास्टांतल्यान स्पेशली आयकपाक गावतली. ताका लागून परत एकदां तुमकां मनपूर्वक हांव तुमच्या ह्या पॉडकास्टान स्वागत करता. सर एक असो प्रश्न विचारूंक गाव दिसता की फिशरीज डिपार्टमेंट म्हटल्यार कितें? काम एक्चुअली कितें आसता? फिशरीज डिपार्टमेंट हम्म. ही दोन आसात हम्म. गोंयांत. एक सेंट्रल फिशरीज हम्म. आणि एक स्टेट फिशरीज. स्टेट फिशरीजाचें काम हे गोंयांत जे मच्छीमारी लोक आसात त्यांचो आर्थीक आनी सामाजीक उन्नती जावची, तांकां इकॉनॉमिकली तांचे मदीं सुदारणा जावची हो ताचो मुख्य हेतू आसा. आनी त्या दृश्टीन गव्हर्मेंटान तांकां अनेक सवलती सबसिडीच्या रुपान दिल्ले आसात. होडी बांदपाक, बोटी घेवपाक, जाळे घेवपाक किंवा सुंगटां पोसपाक, तळी अशी अनेक योजना गव्हर्मेंटान काडली आसात. आता तुम्ही असिस्टंट सुपरिटेंडंट म्हणून रिटायर जाले. हय हय. एक्चुअली तुमचें काम कितें आशिल्लें डिपार्टमेंटान? म्हाजें काम म्हणजे कितें आसा, हांव पयलीं फिशरीज ग्रामसेवक म्हणून त्या डिपार्टमेंटान कामाक लागलो. ओके. त्या नंतर तो पोस्ट चेंज करून फिशरीज सर्वेयर केलो. मागीर म्हाका प्रमोशन मेळ्ळें फिशरीज ऑफिसर. आनी त्या नंतर मागीर असिस्टंट सुपरिटेंडंट ऑफ फिशरीज हो पोस्ट म्हाका मेळ्ळो, प्रमोशन मेळ्ळें. आनी कुडबणा बेतूल म्हणटा थंय वेगळें ऑफिस बांदलें गव्हर्मेंटान. थंय कितल्योश्यो बोटी लागतात. ते गोंयांतलें मोठी जेटी ती. आनीक थंय हांव इन्चार्ज आशिल्लो आनी म्हाज्या अंडर 7-8 स्टाफय आशिल्लो थंय. ओके. आता एक आता जरी हांगासर ट्रान्सपोर्ट अवेलेबल आसा. पयलीं ट्रान्सपोर्ट खूप कमी आसलो. तुम्ही ट्रान्सपोर्ट कशें कितें करताले सुरवातीक? म्हणजे पयलीं म्हणजे म्हाजी ल्हानपणाक सांगता तुमी. हय ल्हानपणाक हांव शाळेंत वता तेन्ना. शाळेक वयताले तेन्ना तुम्ही काय कितें बॅलन्स हांव करताले? शाळेंत वता तेन्ना कितें आसा, पयली ते चवथी म्हणल्यार गांवांकच आमची शाळा आशिल्ली. म्हणल्यार व्हडली चलपाक पडनाशिल्ली. पूण 5वी ते 7वी आमकां हांगा साकून खालवड्या म्हणल्यार जवळ जवळ 2.5 किलोमिटर पयस चलत वच पडटालें. सकाळीं 8 शाळा, 1 सुट्टाली आनी ते साकून चलत येवपाचें. त्या नंतर कात्यादी बाणेश्वर विद्यालय केंद्रे पणसुलें ह्या हायस्कुलांत हांव शिकलो. आनीक तें हांगसान जवळ जवळ 6 ते 7 किलोमिटर. सकाळीं 8 शाळेक पावप, 1:15 शाळा सुट्टाली आनी त्या नंतर मागीर चलत येवप. वतना चलत, येतनाय चलत. आनी ताजो एक फायदो कितें जालो ह्या जिवनाक, तो व्यायाम पळय ल्हानपणाक आमचे जाल्लो तो व्यायाम आतां बऱ्याक पडलो. सर आमी अशें आयकलां की तुमी मुद्दम लीव काडून देवाची सेवा करताले. तुमचो खूप स्पिरिच्युअलिटीन हातभार आसा. तेजी सुरवात कशी जाली? तर ही हांगा मल्लिकार्जून देव जो सगळे गोंयभर आनी गोंय भायर हें आसा, प्रसिद्ध आसा. तेजे कुळावी महाजन कर्नाटकांत आसात. म्हणजे बैलूर, बैंदूर, बारकू ते केरळा पासून ह्या मल्लिकार्जून देवाचे भक्त आसात. आनी ह्या मल्लिकार्जून देवाच्या सेवेक जे काटकार हें पद आमचे परंपरागत आमच्या वंशाक दिल्लें आसा. आनीक तें वडिलोपार्जीत आमकां मेळ्ळें आसा. तें म्हाजो बापूय ते आजो पणजो हे करीत आयिल्ले. आज तें हांव चलयतां ती सेवा. आनी सायड बाय सायड शिशारान्नी म्हणून तुमी विरामेळो आयकला आसतलो. तो गडे अवतार पुरुष देव, तर तातूंत आमचो मुख्य सहभाग आसा. तर तें पिढ्यान पिढी आमच्या कुटुंबा कडेन चलत आयिल्लें आसा. म्हाजे सारके आनीक काही जाण आसात. तर ती जी मानसिकता अशी आसा की तूं बाकी कितेंय तुगेर सर्वीस सोडूंक शकता. म्हाजो चलो खूद मुंबय आशिल्लो आनी तो पिक्चरांत काम करी. पूण हें काम म्हाजे फाटल्यान ताणें चलोवपा जाय म्हणून ताका हांवें गोंयांत हांगा काणकोण हाडलो. हांगा म्हणलें उत्पन्नाच दृश्टीन व्हडली कांय आमकां हें ना. पोट पाणी कशें भरपाय, पोट कशें चलता. पूण हें देवाचें एकदां जर तातूंत गॅप पडले जायत तें मेळोवप मागीर खूब कठीण.
आनीक ते गॅप ऑफ जनरेशन म्हणटा तेका इंग्लिशीन एक हें आसा, तर तें मागीर तुका मेळना फाटीं गेलें तें, म्हूण तें कंटिन्यू आसचें म्हूण तेका हांवें हांगा हाडलो. आनी म्हाज्या बापायन सांगलें की तुमी हें अशें जें आमी पळय चलयलां तशें तुमी हें चलोवपा जाय फुडें. आनी तो एक ध्यास घेवन हांवें येत्या परिस्थितींत कसल्यो अडचणी आयल्यार सुद्दां हें देवाची सेवा किंवा हें गडेपण हें आज म्हळ्यार चालू दवरलें म्हाजी कुवतीनुसार. सर, एक भुरगो म्हणून हांवें एक प्रश्न असो एक जागो जाता म्हणजे विचारूंक कहो दिसता की आतां आमी शिकून खंय तरी कामाक बिजी उरता, खंय तरी भायर वयता, फॉरेनाक वयता, वेगळ्या वेगळ्या स्थराचेर पावता आमी, आनी आमकां देवाची सेवा करपाक एकदां टायमूय मेळना, तो एकदां मातसो खंय तरी गॅप पडल्या खातीर तो मातसो इंट्रस्ट किंवा ती भावना कमी येता. सो आमी देवाची सेवा कंटिन्यू कशी दवरप किंवा आमी ती भावना कशी जागी दवरप? हय, कितें आसा हांगा ह्या मल्लिकार्जून देवाचे किंवा तशी जी देवळां आसात थंय ज्यो सेवा आसात त्यो नेमून दिल्ले आसात. अमूक सेवा अमक्यान करची, बाकीच्या वगीच तुका दिसलें की आपूण करया म्हणून तशी ती सेवा करपाक मेळना. म्हळ्यार तेका कमिटीची मान्यता जाय पडटा. आनीक कसले पण सेवा करतलो त्यो वाटून तशे दिल्ले आसतात. कितें आसा तुका समजा येवपाकच मेळना. हिंदू धर्म लवचीक आसा, तो मुस्लीम किंवा ख्रिश्चन धर्मा सारको अति कठोर ना. समजा तुका डेली येवपा मेळटा, येवचें, दिसा एकदां येवपाक पडून वचचें. समजा मेळना, आठवड्या एकदां, म्हयन्या एकदां, म्हयन्याकय शक्य ना, तूं आवट ऑफ स्टेट आसता खंय आसा किंवा फॉरेन कंट्री आसता, निदान वर्सा एकदां पूण येवचें. पूण तूं ज्या जाग्यार आसा थंय त्या देवाचो फोटो लावन थंय तेका नित्य तिळसांजची किंवा सकाळची वात ज्योत लावची. आनी एक तुवें फंडपेटी करची, तूं आस थंय, आनी तातूंत कितें काणूक म्हणजे पयशे थोडे थोडे जमोवचे, आनी तूं जेन्ना पळय येता तेन्ना तुज्या देवाक कुळदेवाक तें अर्पण करचें. इतल्यान तुजें एक समाधान जालें. म्हणजे आहा थंयसून ती भावना मेन आसपाक जाय. सर, एक परत तुमच्या कामा बद्दल विचारूंक जाय दिसता. आतां आमी कामाक वयतना आमचे ट्रान्सपोर्ट आसा, गाडयो आसात, बारीक जाग्यार आमी गाडी व्हरपाक शकता. तुमी ट्रान्सपोर्ट कशें घेताले? स्पेशली कॉलेज टायमार कशें घेताले? कित्याक आजकाल आमी पळयलें कॉलेज टायमार भुरग्यांक आमकां स्पेशली तरी आमकां गाडयो जायत. तुमी कशें कितें ट्रान्सपोर्ट घेताले? तुमचें कशें कितें? हांवें हांगसर मडगांव चौगुले कॉलेजीक हांवें BA कंप्लीट केली. हांगा साकून मडगांव तेन्ना म्हणजे लिमिटेड बसी, बसीन वचपाचें येवपाचें, थंय रावताले बी. आनीक आठवड्याक एकदां किंवा म्हयन्याक एक दोनदां अशें येताले काणकोणकार. संगत खूब इम्पॉर्टंट आसा. तुमची संगत कशी आसली? तुमचे फ्रेंड सर्कल कशें आसलें? तेंचे बद्दल थोडें सांगचें. म्हळ्यार सदांच मनशाक कितें आसता, समस्वभावी म्हळ्यार जेगेल एकमेका स्वभावाक पडटा त्या मनशा कडेन तेगे मैत्री जुळटा. तशेंच म्हाजी चड मैत्री म्हणटा ती म्हाजे सारके संत स्वभावाचे अशाच लोकां कडेन आशिल्ली. हांवें काम पळय केलां ती एक सेवा, जनसेवा अशें ह्या दृश्टिकोनांत केलां. म्हाज्या टेबलाचेर एक दीस एक फायल पेंडींग उरना नाशिल्ली. आयची फायल आज क्लियर, आनी ती दुसऱ्या दिसा हेड ऑफिसाक पावोवपाची. म्हळ्यार कांय अपेक्षा नाशिल्लें कोणा कडल्यान. आनी म्हणून लोकांचें म्हाका इतलें प्रेम मेळ्ळें. अजून लोक मेळ्ळ्यार याद काडटात म्हाजी इतली आपुलकेन. म्हळ्यार एक कुटुंबाचो हांव मनीस कसो खंयच्याच गांवांत चल. हांवें ज्या ज्या जाग्यार काम केलां ते लोक अजून म्हाजी याद काडटात. गव्हर्मेंट सर्वंट आसतना देवाचें कार्य समज कंटिन्युअस आसा जाल्यार करप एकदां खूब मुश्कील जाता, कित्याक इतलें लीव मेळना. तुमी कशें कितें बॅलन्स करताले? तें कितें आसा, देवाचेर म्हजो खूब विश्वास आसा. ज्या देवाचे हांव सेवा करता त्या देवाचेर, तर तेणेच हातूंतल्यान म्हाका हें कितें म्हणटा तशें वाट काडून दिली. नाजाल्यार तें शक्य जायनाशिल्लें. एक गव्हर्मेंट सर्वंटाक 2-2.5 म्हयने आमकां अवतार पुरुश देवाचें तें बंधन आसता सेवा करपाचें. आनी मल्लिकार्जून देवाची जी आसा ती वर्सभर चालू, पूण ती कितें आसा हार्ड एंड फास्ट म्हणटात तशी हें ना. उत्सवा वेळाचेरूच हजर रावपा जाय. मदें तूं डेली
रावपा जाय ना किंवा तुका फावता सोडून लक्ष दिवन येवपा येता. तर हांव 1 म्हयनो लीव काडटालो आनीक 1-1.5 म्हयनो कशें तरी जुळोवन घेतालो. आनी म्हाजे ऑफिसर म्हाका इतले बरे मेळ्ळे की तांकां सांगतकच देवूच तांच्या देव अवतार परसूच तांच्या मनाक वतालो काय कितें हांव नकळो. आनीक ते म्हाजी लिवेक म्हाका केन्नाच ना म्हणटा जालें ना. आनीक कांय वेळाचेर लीव सोंपला आनीक म्हाका त्या दिसा अर्जंट वचपाकच जाय अशें त्या ऑफिसराक सांगलें. अरे चल तूं देवाचें मरे चल आपूण आमी जाणात मल्लिकार्जून देवाची कितलें मोठी हें तें अशें ते स्वता सांगताले. भरपूर सपोर्ट करताले. हय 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 तें सुद्दां देवूच तांच्या मनाक वतालो काय दिसता म्हाका. आतांचो काणकोण आनी पयलींचो काणकोण कसो आसा? कितें चेंजीस जाला मनशां मदीं गांवां मदीं कशें कितें आसा? तशी चेंजीस खूब जालात. आज आर्थीक दृश्ट्या मनीस सबळ जाला. पूण पयलींचें जें एक कौटुंबीक वातावरण आशिल्लें आपलेपण आशिल्लो तो खंय तरी मातसो कमी जाला. आनी तातूंत कारण कितें जालां ही ल्हान ल्हान ही पंचायत इलेक्शनां खंयची विधानसभेची ह्या लोकल राजकारण्यांनी लोकां मदीं एक फुटीच हें घातला. आनी ती तांचीय चूक ना. पोलिटिशियनाक प्रत्येकाक आपूण फुडें गेलो जाय आनी तातूंत सामान्य लोक भायले वतात. सामान्य लोकां मदीं झगडी लावन म्हणजे वसुधैव कुटुंबकम कमी जाला. हय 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 हय. आता ही वसुधैव कुटुंबकम किंवा आपुलकी वाडोवपाक मनशां मदीं ही परत सुरवात कशी जावपाक शकता? खूब कठीण आसा. प्रत्येकाक दिसता कितें ती जावची सगळ्यान गुण्या गोविंदान रावची म्हणून. पूण परिस्थितीच अशी आसा आयच्या काळाक की तें शक्य जायना. पण आमकां हेजी खूबच गरज आसा ना आतांच्या युगांत. हय हय हय. तें तातूंत सामंजस्य म्हणजे एकमेकांनी एकमेकाक समजून घेवपाक जाय. काणकोणाक कितें आसा हांगा वेळीप समाज खूब मोठी संख्या आसा वेळीप. आनी तेंचे मदीं पयलीं एक बुदवंत म्हूण आसतालो. देवस्थान करपी वेळीप आशिल्लो आनी सगळें गुण्या गोविंदान एकमेकान चलतालो गांव. पूण आज तें ना. आज हे मदीं आतां येदोळें म्हणलें तशें पंच म्हूण आयले. तो पंच त्या बुदवंताच्या व्हड समजूंक लागलो. त्या बुदवंताक खंय तरी तें दुखूंक लागलें आनी ताका लागून गांवां गांवां मदीं आतां 2 गट पडला. सर एक असो एक प्रश्न, गव्हर्नमेंट जॉब करतना कितें गजाली लक्षांत दवरपाक जाय किंवा एक गव्हर्नमेंट जॉब म्हटल्यार तो बेश्टोच नासता न्ही, एक प्रेशर आसता. सो तुमी तो कसो बॅलन्स केलो की गव्हर्नमेंट जॉब करतना कितें गजाली लक्षांत दवरपाक जाय? ना आज कितें जालां ओट सूट सगळेच गव्हर्नमेंट जॉब सोदतात. कित्याक थंय पगार भरपूर आसा आनी काम कमी आसता. म्हळ्यार कमी केल्यार जाता अशी एक भावना जाला. तुका प्रायवेटान तशें ना. थंय तितलें काम केल्यारच तुका फुडें वचपाक मेळटा किंवा तुका ऑफिसराची शाबासकी मेळटा. तर ह्या हेतून पोर्तुगीज काळांत कितें आशिल्लें गव्हर्नमेंट सर्वंट आयकून जाणा आमी की कोणाक कामाक यो गव्हर्नमेंट सर्वीस दिता म्हणल्यार पासून नाका म्हणटाले. कित्याक सस्पेंड जावपाची चान्सीस चड आसताले. म्हळ्यार तशें आज ना. आज गव्हर्नमेंट हेतून सर्विसेक काम कमी आनी पगार चड अशें आमी जिवन जगपाक येता अशी भावना जाला. तशी भावना आसूंक जायना. असो एक दृश्टिकोन आसा आनी आमी अशें पळयलां थोडे जाण देवळान सल्ल्या बरोबर तांची फोटोग्राफी शाडयता. फोटोज काडप, व्हिडिओ काडप आनी सगळे गजाली शाडयता. तो एक वेगळो भाग. आनी थोडे आसतात ते इतली देवाची सेवा करता तांचो एक खंय फोटो दिसना. सो एक्चुअली देवाची सेवा म्हटल्यार कितें किंवा हो कॉन्सेप्ट कसो कितें आसा हो समजून घेवपाक जाय आमकां. देवाची सेवा म्हळ्यार कितें आसा तुका मना पासून ती सेवा जावपाक जाय आनी तेजी प्रसिद्धी म्हणजे जावूंक जाय अशी ना. काही जाणांक कितें आसा आपण ती सेवा केली ती लोकांक कळपा जाय म्हणून ते फोटोग्राफी कर आनी कितें पेपराचेर न्यूज हाड तें करतात. पूण तें चुकीचें. जाका पळय मना पासून सेवा करपा जाय ताका फोटो येवपाक जाय अशें मनाक केन्नाच दिसचें ना. म्हणल्यार तुमी सांगला प्रमाणे आमी समर्पीत जावपाक जाय. समर्पीत जावपाक जाय. आतां समर्पिताचो अर्थ एक्चुअली कितें तुमच्या प्रमाणे? समर्पण म्हटल्यार कितें? देवाच्या प्रती आमी म्हणटात देवाच्या प्रती आमी समर्पण जावपाक जाय. हेजो एक्चुअली अर्थ कितें? म्हळ्यार देवाक संपूर्ण तुका हें दिवप ओपप
सेवा दिवप, तुजे कडेन जें जें कितें शक्य आसा तें देवाचें काम कसलीय अपेक्षा धरनासतना तें काम करप. सर आमी पळयलें जाल्यार वेगळी वेगळी सेवा केली वयता देवाची, वेगवेगळ्या पद्दतीन केली वयता. हय जशें की भजन आसतलें, कीर्तन आसतलें, चांटिंग करून आसतलें, अशे वेगळे वेगळे पद्दती आसा. एक सामान्य मनीस जर आमचे देवाची भक्ती करता किंवा हे करता जाल्यार खंयच्या मार्गांसून वचपाक जाय किंवा करपाक जाय? ना, तूं कसलीय सेवा कर पूण ती मनापासून करपाक जाय, जाल्यारच त्या सेवेची तुका फळ मेळटा. तूं मंत्र जप, भजन कीर्तन सगळें केलें आनी एक सांज देवळांक झाडलोट करता ताका सुद्दां म्हाज्या दृश्टीन तितलेंच म्हत्व आसा. सगळ्यो सेवा ह्यो समान आसतात पूण त्यो मनापासून जावपाक जाय सेवा. म्हटल्यार फक्त ते भजन कीर्तन हेच्या भायर सुद्दां जे आमी म्हणटात की बाबा एक झाडू मारप ती सुद्दां एक सेवाच मानली वयता. सर जर कोण फिशरींग बिझनेसान येवपाक सोदता, वेवसायान येवपाक सोदता जाल्यार तेणी गजाली खंयच्या लक्षांत दवरपाक जाय किंवा पयलीं पावलां जी कितें आसतली? ना, पयलीं ताणें त्या धंद्याक काम करपाक जाय, स्वता प्रॅक्टिकल नॉलेज ताका पयलीं त्या धंद्याची जाय. आनी आतां गोवा गव्हर्मेंटान थोडेशें हें केलां, म्हणजे बेनिफीट कोणाक मेळटा तर जे कास्ट वायज त्या जातींतल्यान समाजांतल्यान जे आयिल्ले आसात तांकांच तेजो बेनिफीट मेळटा. भायल्यांक मेळपाक शकना. समज कोण नवीन व्यक्ती जो करपाक सोदता, येवंक सोदता जाल्यार फिशरींग बिझनेसान तांचे आतां नियम कितें बदललात म्हाका कल्पना ना, पूण हांव जेन्ना आशिल्लो तेन्ना तांकां सबसिडी बीन बंद केल्ली बाकीच्या. जो फिशरमॅन समाज आशिल्लो तांकांच सबसिडी मेळटाली. आतां चेंजीस कितें जालात काय म्हाका कल्पना ना. सर फिशरींग डिपार्टमेंट ऑफ गोवा हाच्या अंतर्गत जी सेवा जाली, गोंयांत सेवा जाता ही कशी कितें जाला किंवा तुमचो हातभार जो कसो लागलेलो आसा? कितें आसा, डायरेक्टर ऑफ फिशरीज हें हेड ऑफिस गोवा गव्हर्मेंटाचें, तर ते आमकां इन्स्ट्रक्शन धाडटाले, स्किमी काडटाले, त्यो स्किमी आमी लोकां पर्यंत पावयताले. तेजे अंडर लोकांक जाळे घेवपाक, व्हडी बांदपाक किंवा बोटी घेवपाक अश्यो, किंवा नुस्तीं पोसपाक, तळी बांदपाक अश्यो नाना सबसिडी मेळटाल्यो. तेजी आमी वायड पब्लिसिटी दिताले आनी लोकांनी ताजो फायदो घेतलो आनी आपली आर्थीक उन्नती करून घेतली. गोंयांत 105 किलोमिटर लांबीचो बीच आसा हेजो नुस्तें मारपाचो, आनी ताजो पुरेपूर लोक फायदो घेतात. कितें जालां, खुबश्या लोकांक हळू हळू त्या धंद्या कडेन दुर्लक्ष जात काय दिसता. आज ज्यो गोंयांत मॅकॅनायज्ड बोटी आसात त्या बोटींचेर जवळ जवळ 95% लोक हे भायले कामगार आसतात, गोंयचे लोक आसतात. म्हाका प्रश्न पडला की फाल्यां जर ते भायले कामगार येवपाचे बंद जाले जाल्यार ह्यो बोटी चलतल्यो काय बंद पडटल्यो? नुस्त्या मच्छीमारी धंद्याचेर खूब मोठें संकट येवपाचें आसा काय कितें? त्या खातीर एक्चुअली गोंयकार कितें करपाक शकता? त्या खातीर गोंयकारांनी, गोंयकार युवक आसात तेमी फुडें सरपाक जाय आनी तो धंदो हातांत घेवपाक जाय. पयलीं जशे रापणीचे सगळे गोंयचेच लोक आसताले, पूण आज ह्या बोटी काडल्यो आनी त्या बोटींचे सगळे ओरिसा, झारखंड, मागीर पयलीं कर्नाटका येताले, कर्नाटक आतां मातशें डेवलप जालें, थंयचे येवपाचे कमी जाले. बिहार ह्या राज्यांचे कामगार आसात म्हणून ह्यो बोटी चलतात. तें काम आमच्या युवकांनी, म्हणजे गोंयांत जे लोक आसात ते हातीन घेवचें. नुस्त्यांचे हेतूर पळयलें जाल्यार फाटल्या दिसांनी न्यूज सुद्दां आमी आयकले की मडगांव थोडे फ्रॉड जाले, नुस्त्यां खातीर खुबशे फ्रॉड जातात. हे कशें कितें आमी पळोवपाक शकता? हे गोंयकार करतात काय भायले लोक जे येवन नुस्तें विकतात ते करतात, किंवा कशें कितें आसा एक्चुअली हे? कारण नुस्तें गोंयकारांक जायत पडटा, नुस्त्या शिवाय लोक रावत ना. सो नुस्तें बरें गावचें तितलेंच इम्पॉर्टंट आसा. सो हे आमी कशा दृश्टीन पळोवपाक शकता ह्या गजालीक? हातूंत चडांत चड भायल्या लोकांक चड हात आसता. हांगचे कोणाक मागीर ते फुडें मत्ती घेतात, पूण भायल्या लोकांक हातूंत चड हें आसता. मना पासून आतां तुमकां धन्यवाद म्हणूंक जाय दिसता. तुमी खुबशी आमकां स्पिरिच्युअलिटी बद्दल इन्फॉर्मेशन दिली. एज अ फिशरींग डिपार्टमेंटान कशें काम चलता, कशें करपाक जाय, किंवा जे कोण नुस्त्या बिझनेसान वचपाक शकता जाल्यार तेंच्या खातीर ब्ल्यू प्रिंट जातली, अशें तुमी खुबशे गजाली आमकां सांगले. तशेंच स्पिरिच्युअलिटींतले आमकां खुबशे गजाली सांगले. तेज्या खातीर तुमकां
आणि तुम्ही वेळातलो वेळ काढून तुम्ही आमकां सगळी जर्नी तुमची शेअर केली त्या खातीर धन्यवाद.